श्रीदेव बोडगेश्वराची न्यू कमिटी काडपाक आयज सकाळी वोटिंग जालेलें। सकाळी 10 चालू जालें, 3 वोटिंग सोंपला। 1416 महाजनां पैकी 1189 महाजनांनी वोटिंग केलेलें। कावंटींग स्टार्ट जालें सांजचे 4 आनी आतां वरां जालेल्या 12:30 10 मिनटां आहात। अजून पर्यंत कावंटींग चालू आहा आनी आतां मातशें रावन सोंपतलें। श्रीदेव बोडगेश्वर महाराज की वामन पंडित यांचा Invalid vote, Vice President, invalid vote, Sachin, invalid vote, the whole ballot paper is invalid. President Vaman Pandit, Vice President, no votes, Sachiv, Sushant, Upasachiv, no votes, Khajindar, Sanjay, Upa-Khajindar, no votes, Mukhyadar, Shriram, Upa-Mukhyadar, Nalim. Thank you. Congratulations to all the winners. सुशांत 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 प्रसाद भाई yes Sunny thank you सेक्रेटरीच्या पोस्टाक गेलो आनी कितल्या मतां येयले राउंड अबाउट काउंट एक्झॅक्ट खबर ना पूण आय एम अ विनर आतां मातशें सेक्रेटरीच्या पोस्टाक काँग्रेच्युलेशन 2-1 आहले दोगूच जाण जालें थ्रू थँक्स टू माय सपोर्टर्स देव बोडगेश्वर पावलो आनी हे आमचे वर्कर्स आहा तेका तेंच्यांनी खूब सपोर्ट केलो म्हाका उपाध्यक्ष पोस्ट आसलेलो वायस प्रेसिडेंट म्हाज्या अगेन्स्ट 3 जाण आसलेले सो मोर थँक्यू यस थँक्यू अरावंड आमी 3 जाण आसलेले हय बरें जालें अरावंड 1416 टोटल महाजन आसलेले इलेक्शन कास्ट करपाक वोट भितरले अरावंड 1189 वोटींग जालें टोटल आनी देवाच्या आशिर्वादान आनी सगळ्यांच्या सपोर्टान 526 मतां पडली आनी लीड जस्ट डिफरन्स चॅक करता हांव सगळ्यांचे मना काळजानसून देव बरें करूं म्हणटा खरेंच आनी खरे शब्द येना अनबिलीव इट वॉज टफ कित्याक लास्ट 2 दीस आसतना एडिशनली 254 वोट्स जाली एड जाली आनी इट वॉज डिफिकल्ट सगळ्यांक बरें पावपाक तरी आसतना सगळ्यांनी एक विश्वास धरलो अमेय कोरगांवकर म्हणून आनी ताका लागून खरेंच मनानसून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा काँग्रेच्युलेशन ऑल द बेस्ट थँक्यू फर्स्ट टाइम न्हू तूं यस हय फर्स्ट टायम काँग्रेच्युलेशन यस बेगीन जालें कमी पडलो 182 पडलो We are declaring the result of today's election. Please attention. The final result we are declaring today of Bodgeshwar Devasthan, Mapsa Bardesh, Goa.
एकूच सांगूंक सोदता बोडगेश्वर नमन करून आज ह्या सगळ्या बहुजन समाजांनी म्हाका जो खजिनदाराचो मान दिलो त्यांच्या बद्दल हांव त्यांच्या सगळ्यांचे आभार मानता आनी मागीर 2 शब्द सोंपयता. बोडगेश्वर नमन करून तुमकां इतलें सांगूंक सोदता की आज तुमी इतले म्हाजे जे बोडगेश्वराचे सभासद आहा तेणी आज म्हाका भोवमोल मतांनी निवडून हाडलो. हांवें चिंतूंक नासलें की 500 क्रॉस जाय म्हणून 500 क्रॉस नासले. आज म्हाका दिसून येलें की हे सदांच भुरगे म्हणटाले डॅडी तूं खंयच्याय पोस्टार रावलो जाय जाल्यार तूं निवडून येतलो. पूण हांव म्हणलें ना रे तशें न्ही तें म्हाजे कडेन व्हडलें तितलें ज्ञान ना म्हाजें ज्ञान आसा तें मातशें कमी म्हण हांव सुरू हेकाच रावलो. आनी कितें आहा तुमच्या हांव केन्नाच संवसारान जिवना आसत कोणाचे हे उपकार केन्ना विसरचो ना. कारण हांव म्हणजे कांयच न्ही एक मनीस म्हाज्या वयात 2 वर्षांत आज तुमी म्हाका उमेद दिली. आज वय म्हणजे 76 ह्या मनशाक तुमी उमेदीन हाडलो त्या बद्दल तुमचे सगळे आभार मानता. आनी देवान तुमचे अशें कल्याण करचे अशें उमेदीन वागोवप तुमी दवरचे इतलें मागता 2 शब्द वयता. पोस्टा गेला राजन तूं 73 तुमचे हांव उपखजिनदार निवडून येयला. सगळे हांव विशाल उत्तम किणी उपखजिनदार म्हणून निवडून येयला. सगळ्यांक आमच्या महाजनांक सगळ्यांक देव बरें करूं. महाजनांक फ्रेंड्स आहा सगळे जाण उबे आहा तांकां खूब देव बरें करूं म्हणटा. खूब सगळ्यांनी एफर्ट्स घातला. कितें म्हाका हांव एकटो उबो रावन येवंक ना म्हाका सपोर्ट केलो हेंच्यांनी म्हणून हांव निवडून येयला. सो तेंचे हांव सदांच ऋणी आसतलो. आनी आमचो आतां 3 वर्सांचो टर्म सुरू जातलो तेन्ना अंडर लिडरशीप ऑफ एडवोकेट बामन पंडीत आनी हे सगळे आमचे कमिटी आमी तुमकां एक एश्युरन्स दिता की देवळाचे आमी उदरगत करतले. सम न्यू चेंजीस विथ युअर सपोर्ट. महाजनाचो सपोर्ट जाय आमकां. त्या शिवाय आमचें कितें ना पर्सनल कांय ना आमी तुमकां विचारूनच करतले. सो आमकां बऱ्या कामाक मातसो सपोर्ट करचो. कितें वायट जाता जाल्यार तुमी ओपोज करा डेफिनेटली. सो आमी तेतूंतसून एक बरें कितें काडून फुडें वचूंक शकता. सो गायवाड जावचें न्हू कोणाक. थँक्यू वेरी मच. नमस्कार. सगळ्यांत पयलीं देव बोडगेश्वर महाराजाक नमन करता. तशें देवी शांतादुर्गा मातेक नमन करता. खरेखरच पहिल्यांदा देव बोडगेश्वर कॉन्टेस्ट केल्लो आसता आनी जो देवता आसलो इलेक्शन रिन्यूवल आसलो तो 1116 आनी लास्ट 2 दीस आसतना भितर 254 एड जाली. म्हाका दिसतालें कितें सांग हांव कसो कॅपिटलायज करूंक पावतलो ही सगळी वोट. म्हटल्यार तुमी सगळ्यांनी म्हजेर विश्वास दवरलो. एक मतान 526 वोट दिला. हेका लागून हांव तुमचे सगळ्यांचे मना काळजानसून आभारी आसा. आतां सगळ्यांना म्हाका दिसता आतां सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता. सगळे कमिटी मेंबराक जे न्यूली इलेक्ट जावन येयला ते आनी आशा करता की सगळे एकमतान आमी सगळे देव बोडगेश्वर संस्थेक लागून वावुरतले. आनी तशेंच जे कितें आमी फुडें डिसिजन घेतले म्हाका दिसता सगळे महाजनांक कॉन्फिडंटान घेवनूच सगळ्यांचे विचार घेवनूच फुडें वचूंक जाय. जाल्यारूच आमी देवस्थानाचे उदरगत आनी देवाचें नांव फुडें व्हरूंक पावतले. आनी अशें जावन 2 शब्द म्हळ्यार पूर्ण करता. परत एकदां सगळ्यांचें देव बरें करूं. हांगा जमलेले सगळे मादन म्हाका दिसता सकाळी 10 ते 3 आनी तान भूक म्हणू नाका वत म्हणू नाका आनी म्हाका दिसता उपाशीत म्हणूं येता. कारण 10 ते 3 हेका सगळे जाण वत कडकडेचे आसले तरी लायनी आमी पळयल्यो तरी सुद्दां सगळे जाण मादन. कारण हांगासर जे जिखून येयले ते मादना खातीर जिखून येयले तेंच्या खातीर खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. जशें अमयान सांगलें आमचे वामन पंडीत जे अध्यक्ष म्हणून निवडून येयल्या सगळे पॅनल
खूब बरें दिसता कारण एक सगळे लाड घेवन म्हाका दिसता सगळ्यांत चड मतदान ह्या वर्सा जालें आनी सगळे म्हाजन भायर सरले कारण एक लाड आसली ती खंय तरी अध्यक्ष चेंज जावचो आनी ह्या खातीर सगळे जाण उपस्थित सगळे जाण भायर सरले आनी ह्याचो पावती जी आहा ती म्हाका दिसता आतां 12:30 जान क्रॉस जाली तेन्ना तरी रिजल्ट सोंपना आनी बरी मेहनत घेवन बरो रिजल्ट हांगासर पळोवपाक मेळ्ळें. म्हाजोय फर्स्ट टायम देवस्थाना खातीर इलेक्शन पण देवा कडेन पॉलिटिक्स न करता म्हाका दिसता आमी 8 जाण आसात ते जशें दोतोरान सांगलेलें कितें तरी बरें करया आनी म्हाज्या अगेन्स्ट 4 जाण आसले हांव 5वो आनी सगळ्यान मिटिंगेक बोवाळ घालपी कुणाल नागवेकर तो सुद्दां म्हाज्या अगेन्स्ट आसलो. हांव कुणालाक परत एकदां सांगता सगळ्या मादनांक एकदां परत सांगता जें कितें चुकता थंय खरोच आवाज करचो आनी कितें आहा तें एकठांय मेळोन बरें करया आनी खंय तरी देवस्थान जें आमच्या बरें हेचेर आसा कारण आमचो राखणदार जो आसा त्या राखणदाराक सगळे जाण वर्गणी दिवपाक फुडें सरता पण तेचो उपयोग बऱ्या तरेन खंय तरी करया. म्हाका दिसता तेचो उपयोग खंय ना खंय फाटलो जो एक अध्यक्ष जे खंय तरी चलताले तो खंय ना खंय दुरुपयोग करतालो म्हणून त्या खातीर ही लाड जी येयल्या ती लाड म्हाका दिसता चेंज करपाक म्हाजन जे फुडें सरले तेच बरें खंय तरी करून दाखयतले. परत एकदां म्हाजनांक सांगता आवाज जर चुकता जाल्यार अवश्य करचो आनी देवा खातीर मेळोन कितें तरी बरें करया. देव बरें करूं. देव बरें करूं. थँक्यू. हॅलो देव बोडगेश्वराक नमन करून तुमच्या सगळ्या महाजनांनी म्हाजेर विश्वास दाखयलो त्या बद्दल हांव तुमचे आभार व्यक्त करता. जशें साईनाथान सांगलें की तेच्या अगेन्स्टूय तो धरून जण असले तशें हांवूय धरून 5 जण असले आनी त्या 5 म्हाजे सगळ्या महाजनांनी विश्वास दवरलो ताका लागून हांव सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. जसो म्हाका म्हाज्या पॅनलाचो सपोर्ट आसलो दोतोर आसलो तशेंच जे म्हाज्या वांगडा ह्या जात्रेक भुरगे वावुरतात सगळे तेंचोय म्हाका सपोर्ट आसलो आनी त्या खातीर आयज हांव हांगासर देवस्थानाच्या कमिटींत पावलो आनी म्हाजे देवस्थानाचे पयलेच आहा आनी म्हाका दिसता हे एक हिस्टॉरीक मुमेंट आसतलें की हांव आनी साईनाथ सामके यंग तरणाटे जे आहात म्हणजे हेंच्या सगळ्यांच्या एजीन आमी म्हाका दिसता कमी आसतले म्हाज्या ना पूण सामको भुरगो म्हणटा पळय तसो साईनाथ म्हाज्या मदें 1-2 वर्सां व्हडलो आसा आनी हांव ल्हान पूण एक हिस्टॉरीक मुमेंट कही आनी परत एकदां सगळ्या महाजनांचे आभार मानता आनी आमच्या तकलेन म्हणजे दोतोराच्या तकलेन खूब विजन आहा बरें देवळा खातीर ह्या देवस्थाना खातीर बरें काम करपाचें. सो ते आमी सगळे जे आतां 8 जण निवडून येयला ते एक मतान एका विचारान फुडें वयतले आनी ह्या देवस्थानाची भरभराट करतले आनी परत एकदां सगळ्या महाजनांचे हांव आभार व्यक्त करता. धन्यवाद. हॅलो पयलीं म्हणजे हांव आमचे सगळे कमिटी मेंबर्स आसा पळय तेंचे सगळ्यांनी आभार मानलेले आसा सगळ्या महाजनाचे. तशेंच हांव पर्सनली सगळे महाजनाचे आभार मानता. म्हाका एकूच सांगपाचें आहा की म्हाज्या बरोबर जितके काम केलेले आहा देवेश आसा शाणू आसा आनी कितकेशेच नांवां घेतल्या मागीर दुसऱ्यांक वायट तेंचे रात दीस काम केलें आमच्या खातीर. बाळू आसा हांगा आनी खुबशे जाणांची नांव घेयना नाजाल्यार म्हणटले एकट्याचे सगळ्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो. तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट केलो जाले 15-20 दीस देवेश शाणू हे सगळे आमच्या खातीर वावरताले. इतके हांवें पळोवना की इतकें काम आमी केलें पळय तेतूनसून आमकां श्रेयश आसा मागीर दादा आहा हेंच्यांनी खुबशें काम केलें आमच्या खातीर. हांव तेंचे आभार म्हणजे स्पेशल आभार मानता आनी आयज जरी काही गोश्टी आणू वराडकर जो आसा तोय ना तेच्या घरा आमी कितकेशे फावटी मिटींग केल्ल्यो मागीर देवेशान खुबशें काम केलें शाणून केलें दादान केलें अशे खुबशे जाण आहा तेंचे हांव सगळ्यांचे आभार मानता तुमचे आभार मानता आनी आमी ठरयलां की बाबा कितें तरी नवीन डेवलपमेंट करचें
म्हाका पयलें सांगपाचें आहा की देवाक आमकां भांगर घालपाचें ना 2-2 कोटी 3-3 कोटी आमी म्हणचें ना कारण ते भांगर आसा पळय ते आमी लॉकरान घालतले तो वयल्यान भंय आहा त्या खातीर आमी कितें तरी जागो घेतले डेवलपमेंट करपाची म्हाजी इच्छा आहा तो डेवलपमेंट करपाचे तुमच्या संमतीन म्हणजे AGMान पास करून मागीरूच आमी हें करपाक हो हॉलूय मातसो चेंजीस करपाचे आहा मिनी हॉल बांदपाचो आहा वृद्धाश्रम करपाचे आहा तशेंच काही गोष्टी महाजन आमी म्हणटा फक्त आमीच हें करूं नाका महाजनाकूय फायदो जावंक जाय म्हाका दिसता हांवें एक रेजोल्युशन पास करून दिलेलें आहा की महाजनाक 50% कन्सेशन दिवचो आनी हॉल दिवचो म्हणून लग्नाक आनी ते आजून पासून इम्प्लिमेंट जाता आनी ते आमी कंटिन्यू करतले हांव सगळ्या महाजनाचे सगळे फ्रेंड जे जितक्यांनी आमच्या खातीर काम केल्लें आसा तेंचे हांव आभार मानता पर्सनली देव बोडगेश्वराक नमन करता शांतादुर्गेक हें करून हांव म्हजे 2 शब्द करूं तशेंच मिडिया प्रेस आसा पळय डीजे हे आमचे सोशल मिडिया मागीर आमचे गिरीश आसा शिरोडकर आसा शेखर आसा सगळ्या प्रेसाचे हांव आभार मानता कित्याक तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केलो काही गोष्टी आमच्या विरुद्ध करपाचे जाले पण तेंच्यांनी आमच्या विरुद्ध कांय पेपरार हाडूना जरी तांकां बातमी दिल्यो आमच्या विरुद्ध आमी इलिगली हे घेतले महाजन तरी तेंच्यांनी तितको मजकूर हाडूना छापून जसो कोणी तरी सांगलो तांकां की आमच्या बद्दल कितें तरी उलटे बातमी छापचे पण तेंच्यांनी दिवना आमी काल आमच्या फावरार जेन्ना रिजल्ट जालो तेन्ना आमी व्हडलीशी बातमी दिवना कारण आमकां हें आसलेलें की सगळे महाजनांक अध्यक्ष हो चेंजूच जाय आसलो आनी त्या खातीर सगळ्यांनी थारायलें की बाबा सगळ्यांनी येवचें आनी रात दीस तेंच्यांनी हांगा काम केलें आनी आमकां निवडून हाडलें आज सकाळ पसून म्हाका दिसता 9 ते आतां 1 जाय दिले तरी सगळे जाण हांगा कारण कितें तर तांकां एक अध्यक्ष चेंज करपाक जाय आसलो आनी तो तेंच्यांनी चेंज करून दाखयलो त्या बद्दल हांव सगळे महाजनाचे तहेत म्हाजे जितके फ्रेंड आसा घरचे लोक आसा म्हाजी मिसेस आसा सगळ्यांचे गुरू आहा चोडणकार सगळ्यांचे आभार मानता म्हाजे दोगूय चेड्यांनी काम केल्लें आसा विराज आसा अनुज आसा सगळ्यांनी काम केल्लें आसा परेश आसा देवकार आसा कितके आसा दिवकार आसा हांव सगळ्यांचे शेटये आहा नारायण आसा हांव सगळ्यांचे आभार आमचो सनी आहा तेणी म्हाका 4-5 दीस रात दीस सगळे घरांत गेलो त्या बद्दल हांव सगळ्यांचे आभार मानता हॅलो आता देव बोडगेश्वर संसद तिकडे करता आता आमचे चेंज झालेले हा पण आमच्या कायद्यानुसार आमच्या घटनेनुसार दुसरे चेंज जाला आम्ही दुसऱ्याक गेलो आच्यान आम्ही 5-6 वर्सां हे करिना पण आमकां 3 वर्सां दिली आमी प्रोग्रेस केलो भितर कांय हें नासलें आतां दोतोरान घेतलेले आहा पळय दोतोरान घेतलेले आहा पळय ते सामके खरें बऱ्या हातून कामान केलेले आहा दोतोरान बरें काम केलेलें आहा कोणी पळय पयशे खाल्लेले आहा कितें आहा पळय तें लोकांक खबर आहा आनी आयज हांव देवतराक काँग्रेच्युलेशन करता कारण कितें आहा तेजी टीम येयल्ली आहा जावं कोण तरी हेवटेन तेवटेन मातशें आसलेले आसतले पण सगळ्यांक आसतले पण दोतोराक हांव काँग्रेच्युलेशन करता दोतोर काँग्रेच्युलेशन तुका आनी ही जी आहा पळय आमचे सगळे जाण हो आमचो भाई सगळे जाण आहात देवेश आते आनी खरें म्हणजे आमी तेच वाट पळय आसले कितें तरी चेंज जावंक जाय म्हणून पण आयचे दिसा अशें आयलें हांव न्हिदलेलो मनीस परतो येयलो कित्याक खरें दोतोर आमकां यूज जाल्लो जाय आसलो पण खरें आहा देवस्थानचे प्रोग्रेस जावंक जाय जाल्यार ही व्यक्ती जी आहा पळय ती खरी पयशे खावपाचे हे करपाचें आमी खूब आयकलें आमी पळोवंक ना पण खरें आयकलेलें आहा गजाल देव बरें करूं माझ्या फुड्यान साईनाथ राहुल कावन्सिलर
तो तेजो आतां विजय जाल्लो आहा. तुमी खंयच्या पोस्टार आसलेले? हांव जॉयंट एटर्नी उपमुख्यत्तर हांव इलेक्शन लडयल्लें. म्हाका दिसता खूब बरें दिसता कारण ह्या एका पोस्टाक रावून म्हापशेकार मागीर तशेंच आमचे खोर्लेकार जे म्हाका दिसता भरभरून प्रतिसाद मेळ्ळो आनी जवळ जवळ 190 लीड म्हणजे आमी 5 जाण आसले, म्हाज्या अगेन्स्ट 4 जाण आनी हांव 5वो आनी जवळ जवळ 190 प्लस म्हाका अदीक म्हणजे म्हाका दिसता 380 कितले तरी मतां क्रॉस जाले. आतां एग्जॅक्ट फिगर कळटलो आनी भरघोस मतांनी विजय मेळ्ळो. म्हाका दिसता एक टीम वर्क म्हणटात तसो कारण सगळे कडेन एक लाट चडलेली की खंय तरी अध्यक्ष चेंज जावचो आनी वामन पंडीत हे पॅनल येवचे सगळे कडेन चल्लेले आनी एकट्या खातीर दिसता भरघोस मतदान ह्या वर्सा जालें आनी जवळ जवळ आतां 12.5 जाण क्रॉस जाली तरी वोटींग अजून म्हाका दिसता कावंटींग चालू आहा. हेचे वरसून कळोन येता की सगळे जाण लाटेन ते भायर सरलेले आनी दंपारचे वत न्हू म्हणू नाका किंवा तान भूक म्हणू नाका, लोक उबे रावले प्रत्यक्ष आनी मतदान केलें म्हणून हांव तांकां पयलीं थँक्यू म्हणटा कारण आयज आयतार आसून वतान आसून लोक लायनी लागलेल्यो तरी सुद्दां लोकांनी पाशियास काडून कारण कितें तरी चेंज जावपाक जाय म्हणून पाशियास काडून लोक रावले आनी भरघोस मतदान केलें. त्याचो रिजल्ट हो पळोवपाक मेळटा. आमच्या पॅनलाक वामन पंडीत अध्यक्ष आसलो, हांव जॉयंट एटर्नी आसलो. आमी 8 जाणांचे पॅनल म्हाका दिसता 6 जाण येयले आनी 2 जाण खंय तरी फाटीं पडले. पण 2 जाण फाटीं जरी पडले जाल्यार आमी टीम वर्क करून जे दीस रात मेहनत केले त्याचें फळ म्हाका दिसता आमचे खोर्लेकार मागीर म्हापशेकार सगळे आसून तशेंच सगळे देवळाचे महाजन हेंच्यांनी आमकां मदत केली हें मतदान करपाक आनी निवडून हाडपाक. देव बरें करूं. आयज जो आमचो विजय जाल्लो आसा आतां साईनाथन सांगलें पळय तसो हो विजय आसा पळय तो सगळे महाजनांनी काम केलेलें आहा. तसोच म्हाजो व्हडलो भाई म्हाका दिसता तो 8-10 दीस आपूण एकटोच भोंवतालो. आमी तरी ग्रुपान भोंवताले 15 जाण पण आमचो भाई आहा पळय तो रात दीस भोंवतालो आनी आयज सबंद दीस तो गेटीर उबो रावलो वतान सुद्दां म्हणजे कितकें काम करपाक म्हणजे इच्छा आसलेली ताका की भाव आपलो जिखून येवचो म्हणून. आतां ह्या सगळ्या महाजनाचे हांव तशेंच ओदो आभार मानलेले आसा. तशेंच आमचो MLA आसा जोशवा तेचे हांव हें मानता कित्याक आमकां फुडें तेचें सहकार्य जाय तेका घेवनूच आमी हांगा कितें तरी डेवलपमेंट करपाचें आनी तेणी आमकां जो प्रतिसाद दिला म्हणजे आमकां तेणी खरेंच हें केलां त्या बद्दल हांव तेकाय थँक्यू म्हणटा. आनी म्हाका असो विश्वास आसा की तो फुडें आमकां असो सहकार्य करतलो, सपोर्ट करतलो. काही गोश्टी आमकां डेवलपमेंट करपाचे आहा म्हणजे एक मेडिकल फॅसिलिटीज किंवा वृद्धाश्रम मिनी हॉल हे करपाचे किंवा कारण आमचो MLA हे सहकार्य दिले शिवाय हे गोश्टी घडपाचे ना. त्याचो आमकां हे जाय आसता सपोर्ट जाय आसता. त्या खातीर हांव आमच्या MLA जोशवाचे हांव थँक्यू आभार मानता आनी तेणी आमकां जसो सपोर्ट केलो ह्या आयज जिखपा खातीर त्याचे हांव मना पसून आभार मानता. तुमी खंयच्या पोस्टाक आसले ते? हांव उपसचिव म्हणून येयल्लेलो आसा. महाजनांनी म्हाका निवडून हाडलेलो आसा उपसचिव ह्या पदा खातीर. सो ह्या 3 वर्साच्या टेन्युअरान हांव दोतोराच्या पॅनलान आसलो आनी ह्या 3 वर्साच्या टेन्युअरान आमी खुबशे कितें विचार केल्या बरें काम करपाचें लोकां खातीर ते आमी करतले. आनी तशेंच ज्या महाजनांनी म्हाका हांगासर विश्वास दाखयलो आनी म्हाजेर विश्वास दवरून म्हाका वोटींग केलें आनी म्हाका निवडून हाडलो त्या सगळ्यांच्या हांव मना काळजासून देव बरें करूं म्हणटा. डिक्लेअर करता आज अध्यक्ष पोस्टाक श्री वामन पंडित हे जिखलेले आसा. ही हॅज टेकन नियरली 598 वोट्स आउट ऑफ 1189 वोट्स. Then Vice President Sri Amay Kulkarkar, he also got very good votes, that's 526. Number 3 Secretary Harish Chandra Urf Sushant Gaokar, he also got 566 votes. Joint Secretary Kunal Dargalkar, he got 390 votes. Treasurer Shyam Sundar Atmaram Pednekar got 591 votes. Joint Treasurer Vishant U. Keni 527 वोट मेळिल्ले आसा. एटर्नी राजेंद्र पेडणेकर हाका 560 वोट मेळिल्ले आसा. जॉइंट एटर्नी साईनाथ राऊळ हाकाय 383 वोट्स मेळिल्ले आसा. वन ऑफ द यंगस्ट कॅन्डिडेट एमॉंग ऑल द कॅन्डिडेट्स. हांव मागता अध्यक्षा कडेन नवनिर्वाचित
अध्यक्ष वामन पंडिताकडे आपली देव बडगेश्वर संस्था कार्यकारी समितीचे उपाध्यक्ष अभिनंदन देगा, हरचंद्र उर्फ सुशांत गावकर हॉस्पिटल उभा धारगडकर वयस्कर सिनियर मोस्ट माझन संस्थेचे मेंबर पेडणेकर विशाल केड़ी मत्स्य विशाल के मत्स्य हॉस्पिटल होते राजेंद्र पेडणेकर best. Joy Metal. Setabahan. Very happy. Yeah, best member. Saira, youngest member. कार्यकारी समिति. All the best.